ओम श्री गुरुभ्यो नमः. ओम श्री भवानी शंकराय नमः. ओम श्री मात्रे नमः. श्रीवल्ली भुवनेश्वरी. श्रीवल्ली म्हळ्यार आमगेलो चित्रापूर मठ श्रीवल्ली गांवांत आसा. ताका आमी कॉमन भाशेन शिराली मठ म्हणटा ती. ताजें खरें नांव श्रीवल्ली मठ अशें आसा. तर श्रीवल्ली मठांत ही प्रस्थापीत जालेली आसा. केन्ना 2008 कल्ल आशिल्ली 2008. त्या वर्स आमगेल्या गुरुपरंपरेक 300 वर्स कंप्लीट जाता आशिल्ली. खरें म्हळ्यार ही गुरुपरंपरा अगदी पुरातन आसा. 300 वर्स दोन आमी ट्रॅक करूं शकलीं. 300 वर्सां मागशी ती खंय आशिल्ली, आमगेले गुरू खंय आशिल्ले म्हणून आमकां कोणाकय गोत नाशिल्लें. काश्मीरांत तूं पयले सारस्वत गुरू आशिल्ले आमगेले अशी ख्याती आसा. आनी कडेर तांणी थंय दुश्काळपणा फुडें तांकां स्थलांतर करूंक लायलें. तांकां सांगलें तुमी दुसरे कडेन वचून राबात, खंय तुमकां उद्दाम मेळटा. इतस्ततः विखुरली गेली म्हणटात पळय मराठींत, स्प्रेड आउट जाली. थोडी बंगालांत वचूंक थोडी म्हणून बंगालांतूय ब्राह्मण आसात, सारस्वत ब्राह्मण आसा ती. उत्तर प्रदेशांत वचूंक थोडी अशी कोण गोवा येवन सेटल जाली. ती व्हड काणी आसा. आनी ताजे नंतर आमगेले आमी रायांक वचून सांगलें की आमकां गुरू आसा ती. आनी आमगेले लोक भयंकर बुद्धवंत. सारस्वत लोक शेणापयांचे म्हणटात तांकां, म्हळ्यार क्लेरिकल वर्क करतले, वीच वॉज व्हेरी रेअर इन दोज डेज. सो वी वेर सपोज टू बी लिटरेट आनी हायली लिटरेट. संस्कृताचें नॉलेज आशिल्लें आमकां सगळें. संस्कृताचें नॉलेज आसचें म्हणलें की हायली लिटरेट. तुमी उगडास दवन घेयात ती. कोणाक संस्कृत येता पळय तो हायली लिटरेट म्हणून घेतालो मागशी कालांत. वय विजयवाडाच्या संस्थानांत रायान तांकां व्हड पोजिशन दिलें, व्हड पोजिशनार राबून घेतलें. तें पळोवन दुसरो दरबारान काम करतल्यांक खूब आयलो आनी तांणी रायागेल कान भरून दिले की हे कसले ब्राह्मण, हांकां तरी गुरूच ना. तांकां गुरू दाखोवचें सांग. लेट देम प्रूव दॅट दे आर ब्राह्मिन्स बाय शोईंग देर गुरू. जाल्यार हे कशें हाडता आशिल्ले. त्या कालाक गाडी एरोप्लेन कसले आशिल्ले आनी काश्मीर तांगेले आशिल्ले गुरू. आनी ताजे पयलीं ते खंय खंय भोंवता ती गुरू. हे संन्यासीज म्हळ्यार एका जाग्यार राबना ती. परिव्राजकाचार्य म्हणटात तांकां. परिव्राजक म्हळ्यार आज हांगा आसल्यार पांय आनी खंय की शांत जाग्यार वचूंक की ती तपस्या करूं बसता. ती वर्सानुवर्स उठाय नात थंय तो. आनी तपश्चर्या पूर्ण जायना फुडें स्थलांतर करतात. तर तांकां खंय सोदूं वचचें आनी सोदूं वचूंक साधन फुडें आसलें. आमगेल्या शक्ती भायर आसता. आमी इतले दूर देशांत धांवन हांगा आयले, तातूंत वापस खंय सोदूं धांवचें म्हणून देवागेलो धांव केलो, भवानी शंकरागेलो धांव केलो. भवानी शंकरा, आतां तुजे शिवाय आमकां गतीच ना. तूं आयिल्ले शिवाय आमगेलो उद्धार जावचो ना. थोडे थंय तपाक कैलाशार बशील भवानी शंकरांक मात तूं हें आयलें, प्रेरण आयली की मुगल भक्त पुरा संकटां आसा ती आनी संकटांत ताणें उद्धार करचोची देवागेलें काम आसता. भायर सरले संन्याशी वेशांत. पार्वती म्हणाली, हे नाथ तुमी संन्याशी वेश कित्याक धारण केला. ना तांकां गुरू जाय म्हणून हांव गुरूंगेले वेशांत वता आसा. जाल्यार हांव कल करचें, म्हाका येवचें तुमच्या सांगाती. तावळे शंकर म्हणाले, आगो पिशे, अशें कशें जाता. संन्याशी केन्ना लग्न करतवे ना जाल्यार येन प्रकारेण यू थिंक ऑफ सम ऑल्टरनेटीव अँड आय वील कम विथ यू कांट स्टॉप मी. तूं थंय वचून ध्यान करी, हें करी, तांगेलो उद्धार करी आनी हांव तांकां तांगेले जेवण खाणाचें पृथ्वी न्हय ती. पार्वती म्हळ्यार पृथ्वी. हांव तांगेल्या पोटा पाण्याची वेवस्था करता.
हांव येतली म्हण पूण हट्ट स्त्री हट्टू बाल हट्टू आनी स्त्री हट्टू कोणाकय साथ दिना ते दांटून वचे. सो शंकर देवान केलें तिका आपणागेले झोळयेंत घाली मुर्ती रुपेण भवानी आनी शंकर जावन आत्तां आमगेलें दैवत आसा पळय त्या रुपांत तिका मुर्ती रुपेण तिका आपणागेल्या झोळयेंत संस्थापीत केली आनी वचूं गेलें. आनी तांगेलो त्या दिवस तो दिवसू म्हळ्यार ज्या दिवस भवानी शंकर गुरुंगल रुपाने कोटी तीर्थ गोकर्ण येवन आमकां दर्शन दिलें सांजवेळारी. तो दिवस धरून 2008 300 इयर्स कंप्लीट जाताले. आनी म्हणून आमी पदयात्रा केलेली. आमी खंय गोकर्ण थावन म्हळ्यार कोटी तीर्थ खंय ते अवतरीत जाले थंय थावन ते श्रीवल्ली मठ थंय आमी पदयात्रा केली. कडेन मुंबय थावन थोडी वचूं गेली, गोकर्ण पुणे थावन वचूं गेली. अशें करून एक रश लोक कोणागेल्या आंगान शक्ती आशिल्ले ते चमकून वचूं गेले, कोण अशक्त आशिल्ले ते कारान वचूं गेले, कोण थोडे चमकून थोडे कारांनी अशें वचूं गेले. कार चल्ले ते लोक आमगेली म्हाक्षी आशिल्ली म्हळ्यार सगळ्यांगेली सगळे नमुन्या सेवा जाली. चित्रापूर मठांत आमी आयलीं. आहा हा कसलो तो उत्सव, वा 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 वा. आनी त्याच वेळारी बांदकाम चलता आशिल्लें भितर देवळांत प्रस्थापीत करूंक भुवनेश्वरी देवीक. आनी परिज्ञान आश्रम स्वाम्यांगल पादुका घेवन ती पादयात्रा केलेली आमी. सो परिज्ञान आश्रमांगल पादुका संस्थापीत करूंक एक गर्भगृह तांणी रिनोवेट केलेलें. तांतूं पयलीं ओरिजिनली गणपती आशिल्लो तो कारण ताजे खातीर एक व्हड तुमी शिराली वचूं गेल्यार तुमकां कळटा व्हड 3 खणांचें मंदीर केलें. आनी एक पयल्या खणांत तूं गणपती दवरलो, दुसरे खणांत तूं भुवनेश्वरी देवी दवरली, तिसरे खणांत तूं आदिशंकराचार्यांगेले मुर्ती दवरल्या. आनी कडेन हाजी सतत पूज जाता आसता. हेरशांत स्वामी केन्ना गांव आसना ती तावळी स्वामी परिव्राजक कचनवे ते एका जाग्यार राबना ती खंय खंय वता आसता ती भेट दिता आसतात लोकांक. इत्याक तरूण लोक येवन मेळटा ती स्वाम्यांक. शिराली मठांत धांवन खेळूं जाता तांकां. प्राय जालेल्यांक मनांत आसता रे आपण मरता म्हणसरी स्वाम्यांगल दर्शन आसका म्हाका म्हण. तसले लोकां खातीर कोणाक येवचें जायना श्रीवल्लींत तांचे खातीर स्वामीजी तांकां स्वता मेळूं येता. ती कशकी विठोबू हागेल्या पुंडलिका गेल्या आवज बापसूंक बर ना आशिल्लें तो तांगेलो सेवा करता आशिल्लो यात्रे वचचें आशिल्लें ताका. तावळ विठोब कशी येवन तागेल्या बागलांत उबरलो तशी आमगेलो स्वामी गांवोगांव वचून आपणागेल्या भक्तांक दर्शन दिता ती. आनी कडेन फेब्रुवारी म्हयन्यांत एक सप्तमी किकलकी अशी दिसता म्हाका गोतना दिवसू. त्या दिवसू श्रीवल्ली भुवनेश्वरी देवीगेली प्रतिश्ठापन जाली. आनी अर्चना सवनाळपाची भोग आमटे स्तोत्र बरयलें भुवनेश्वरी स्तोत्र. कडेरी भुवनेश्वरी अष्टक म्हण आसा तें आमकां म्हणूंक शिकयलें. आनी स्वामीनी देवीगेलें पुजन केलें. आमचें करून घेतलें म्हळ्यार म्हणून घेतलें. आनी घरोघरी तुमी करका देवी पुजन करका म्हणून सांगलें. त्या प्रमाण कोरून आमी सगळीं आतां देवी पुजन आनी कडेन शिवपुजन गुरुपुजन हातूं सगळ्यांतूय स्वामीनी आमकां तरबेज केल्या. आनी ते स्वता बसता ती अमूक एक दिवस सोमाराचें शिवपुजन करता ती, मंगळार शुक्राराचें देवी पुजन करता ती. तावळ ते भुवनेश्वरी देवी इद्रार बैसून करतात. शिराली मठां आसल्यार कार्ला मठां आसल्यार ही दुर्गा परमेश्वरी गेली इद्रार बैसून करता ती. अशी ही भुवनेश्वरी देवी तिगेलें अष्टक भोग आमटे आसा. हें देवी पुजनांत तिका आवाहन करतना यो म्हणून इनवायट करतना तिका हो श्लोक आसा. जपा कुसुम भासुरा जप विधौ स्मरेदंबिकां समंद हसिते क्षणा सशरचाप पाशांकुशां अशेष जनमोहिनी मरुणमाल्यभूषांबरां जपा कुसुम भासुरां जप विधौ स्मरेदंबिकां. अशी करतात. ह्या मंत्राने आवाहन करतात तिका इनवायट करतात. यो
त्या वर्सा व्हड उत्सव जालेलो आनी तावळी हांव आनी मायापाचीने देवी महिम केलेले. पदयात्रे वेळारय आमी पळयले भुवनेश्वरी गेले स्थापन जावचें आसा फेब्रुवारीन जावचें आसा म्हूण सांगून तावळे म्हाका कळटा तसक हांव वचून मोगल प्रोग्राम बूक केलेलो थंय. ते म्हळ्यार आमी दोगांय देवी महिमाचेर कथाकथन आनी पद करतालीं. तर तें डायनींग हॉल पुरा खाली कोन्न थंय लोक भरलेले पुराय तांचिद्रार आमी केल्ल्या आनी ते इतले गोमटे जाल्ले की आमगेली स्तुती आमी करची न्हय ती देवान करून घेतला आमचे करून आमी केलेली न्हय. सगळ्यांकय भोवच आवडलें. स्वामीजीन सुद्दां मस्त कौतूक केलें आनी आमगेलो जल्म सार्थक जालो अशी आमकां स्वामी मेट्टाने परमार्थांत प्रवेश करूंक लायता आसा ती आनी आमी तांगेल पावलां मागशी वचून हगूर हगूर ते शिकता आसा ती. कोणाक कशी साध्य आसा तशी. थोडी जाण भजन सेव करून, थोडी जाण पूजन सेव करून, थोडी जाण प्रवचन आयकून ताजेर अभ्यास करून विंगड नमुन्यारी आराधन चालूच आसता. अशें आमचे पवित्र श्रीवल्ली मठ मेळ्ळा. आमकां पवित्र परम पावन गुरुपरंपरा मेळ्ळ्या. आमी धन्य जालीं. चित्रापूर सारस्वत धन्य जालीं. धन्य धन्य हो प्रदक्षिणा सद्गुरुरायाची जाली त्वरा. विमान उतरायाची. विमान उतरल्या आमगेल्या हृदयांत. गुरुरायांगेल विमान आमगेल्या हृदयान प्रस्थापीत जाल्या. वय प्रेम से बोलो जय गुरुदेव जय गुरुदेव जय गुरुदेव.